देव बरें करून तुम्ही सगळे लोक आयले हांगा. सगळें गोंय आज तुमकां पळयता आनी सगळ्यांक गोंयांत सगळ्या लोकांक आज तरी जोर पडला, जोश पडला. कित्याक तुमकां सगळं पळोवन इतले वतान बसून हांगा चिंबेडकरांक सपोर्ट करपाक तुमी आयले तुमी. आमी आतां ह्या विशय पर आमी आतां 10 वर्सां जालीं. पयलीं ती IT पार्क आयली, ताचे पयलीं विरोध करून गेली आनी ताचे उपरांत ही आयला. ही युनिटी मॉल आयली पयलीं हांगा मेर्सेसार 2022 आयली. तेन्ना सेंट्रल सरकारान सांगलें आमी तुमकां पयशे दिता म्हणून तूं युनिटी मॉल घाला. कित्याक घाला? कितें युनिटी मॉल म्हणून कितें? कितें आमचे सगळे लोक ट्रायबल लोक आहात, हे सगळे लोक आहात, ल्हान ल्हान लोक आहात, तांचे कितें हाताचें कितें काम करतात न्हू, तांकां सपोर्ट दिवपाची, तांकां मार्केट दिवपाची, ताची ओरिजिनल कल्पना. आनी आमी कागदां सगळीं पळयली. ती कागदां सेंट्रल सरकाराची कागदां कितें म्हणटात, हो युनिटी मॉल घातल्यार खंय घालूंक जाय, खूब लोक येतात. ते ट्युरिस्टाचे गोवान भरपूर ट्युरिस्ट आहात, पण ते ट्युरिस्टाचे कितले लोक येतात न्हू, भरपूर लोक येतात, तेच घालात म्हणून. आमी एकच प्रश्न विचारले, हांगा कोण येता युनिटी मॉल घालून? हांगा डिमांड आनी सप्लाय दोनूय ना. हांगा कोण येतलो काम करपाक हातीन, आनी हांगा कोण येतलो तांची विकपाक घेवपाची, कोण येतलो? हांगा मार्केटच ना. तुम्ही घालतात हे कलंगुटान घालात, नाल्यार पणजेन घालात. आनी पणजे येतो व्हडलो जागो आहा तो आमच्या 4 पिलराचे 4 पिलराचे आतां तो बिल्डींग आहा तो आर्टिझनाचो सेंटर, तो बिल्डींग आतां मोडटात, तेच घालात. जाल्यार कितली जागे आहात, भरपूर लोक येतात पळय, थंय घालात. कित्याक म्हणून थंय व्यापार जातलो. हांगा खंय व्यापार जातलो? हांगा येवपाक म्हाका 3 किलोमिटर थंय गेलो आनी मागीर 3 किलोमिटर परत आयलो. 4 किलोमिटर हांगाच गेले हायवे. कित्याक म्हणून हांगा दुसरी येवपाक कांय जागो ना म्हणून. तुम्ही कित्याक हांगा इतले पयशे? हायकोर्टान आयल्यात, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आयल्यात, बेश्टे पयशे उडयतात. 100 कोटीचो प्रोजेक्ट. गोविंद जिरोलकर कोण? हो कोण? हांगा कोण ऑब्जेक्ट करताला? हो सेंट्रल सरकाराचो पयशे आमकां मेळटात, 100 कोटी मेळटात. तुम्ही ऑब्जेक्शन कशी करूं? बेश्टे पयशे उडोवन वतात. आमकां इतले पयशे मेळटाले. हांव म्हणटा तुमकां इतले पयशे आहात तर चिंबेल ग्रामसभाच्या पयलीं ही चर्चा करा की हे तुमकां प्रोजेक्ट जाय की ना. आनी ताचे उपरांत चिंबेल ग्रामसभाक आनी चिंबेल लोकांक मातशें दिसान आतां 100 कोटी आमकां मेळटा, तुमकां कितले जाय म्हूण पयलें ते दिसा. तुमकां कितले पयलें जाय? तुमकां रस्त्याक सारकें करपाक कितले जाय? तुमकां मेडिकलाक कितले जाय? तुमकां शाळा तुमची बरी ना, तांकां उदक ना, टॉयलेट ना, ताका कितले जाय? तांकां हे एग्रीकल्चराचे हे शेतीचे काम तांकां कितले पयशे जाय? तांकां जाय 5 कोटी जाय, 10 कोटी जाय, 40 कोटी जाय, तुमकां कितले जाय? तुमी पयलीं विचारूंक जाय. तुमी विचारूंक ना. तुम्ही बेश्टे म्हणटा आमी येता, आमी युनिटी मॉल हांगा घालता. कित्याक म्हणून सेंट्रल सरकार आमकां 100 कोटी दिता. पयले मेर्सेसान इन्कार केले, ते हांगा पावले. तांकां कांय कारण ना बिल्डींग घालपाक. बेश्टे तांकां म्हणटात आमकां 100 कोटी मेळटा आनी त्या कारणान आमकां ही बिल्डींग घालूंक जाय. ते सगळें आमी करूंक जायना. कित्याक जमीन आसा ही जमीन सरकाराची जमीन. सरकाराची जमीन प्रमोद सावंताची जमीन न्हय, रोहन कावंतेची जमीन न्हय, ही लोकांची जमीन. लोकांची जमीन. आनी ह्या लोकांची जमिनाक कितें चलता ते लोकांची मत घेवंक जाय. आनी तुमी कितें करूंक जाय आसलें? तुमी पयलें हांगा ग्रामसभान येवंक जाय आसलें आनी तांकां विचारूंक जाय आसलें कित्याक आमी हांगा एक प्रोजेक्ट घालता, आमी इतलो पयसो हाडटालो, आमी हे हाडटले, ते हाडटाले, हे हाडटाले, ते हाडटाले आनी ताचे उपरांत तांची कॉपरेशन घेवन तुमकां करूंक जातलें. पण तुमी येतात आनी म्हणटात ना ना आमी घालतले हांगा, तुमी कितेंय करा, कित्याक आमकां 100 कोटी मेळटा. 100 कोटी म्हणजे 30 कोटी बीजेपी वयतलेच. 30 कोटी डायरेक्ट वयतले बीजेपीच्या बॉल्सान. आनी मागीर कितें पयशे उरतले बिल्डींग घालपाक? सो आय एम सेइंग एकच डिमांड आहा आमकां, तुमी गांवांत कितें करतात न्हू, पयले गांवच्या लोकांक विचार तुमी. कित्याक गांवांत वच, काणकोण वच, हांगा वच, पाळोळें वच, हांगा येवच, हांगा चिंबेडकराक घेवन पयले तुमी विचार आमी सरकार ही सरकाराची जमीन आनी आतां कितें करूंक आमी सोदता म्हूण. मागीर तो गांव चर्चा करून दी.
आनी मागीर चर्चा केल्या उपरांत तांकां परवानगी दिल्या उपरांत मागीर तुमी फिजिबिलिटी स्टडी आनी हे स्टडी आनी टेंडर स्टडी करात. ताच्या उपरांत नाजाल्यार आमच्या गांवांत आमच्या देशांत गोंयांत पंचायती राजच ना. पंचायती राज कितें दिल्या, पंचायती राज कितें दिल्या कित्याक म्हणून गांवच्या लोकांक गांवांत आमकां त्यानेच कितें करपाचें, कितें येवपाचें ना की ना म्हणून. आनी त्या कारण ग्रामसभा केल्या, त्या कारण पंचायती केल्या. ताचे उपरांत ताणें निर्णय घेतल्या उपरांत मागीर तुका कितें काम करूं जाता, पण ताचे आदी तुमी काम करूं जायना. आनी त्या कारण आमी तुका विनंती करता, हांगा कितेंय काम सुरू केलें, कितेंय काम सुरू केलें, हांगा आमी इतले आमकां इतिहास आहा ऑब्जेक्शन करपाचें. व्हडले कंपनी ड्युपॉन्ट आयले 1994 आनी फोंडा केली, ते सगळे भायर गेले. आनी SEZ म्हणून 18 SEZ आयले, ते सगळे भायर पडले. आनी कितले प्रोजेक्ट आयल्यात गोंयांत, सगळे आतां मेळावळीची बायलां ताणें IIT भायर उडयली. कितले लोकांक आमचे कितले सक्सेस आहा, त्या कारण हांगाय असोच करूंक जाय. आमचो गोवा फावंडेशनाचो सपोर्ट आहा. तुम्ही सुप्रीम कोर्टाक जर वचपाक बी आहा तर आमी तयार आहा, ते कांय प्रॉब्लेम ना, आमी तयार आहा. हांगा काय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हायकोर्टान वयतले मागीर सुप्रीम कोर्टान वयतले, आमी आहात थंय कांय दुबाव ना. पण तुमी मातशें अलग तुमचो कॅम्पेन आनी तुमचो स्ट्रगल तुमी दवरपाची, हांगा जाग्यार येवपाचें. आनी केन्ना केन्ना दुसऱ्या गांवांत कितें जाता, हनुमानान इतलो लोक पावलो त्या कारण विश्वजीत राणे तो प्रस्ताव कॅन्सल केला. तसोच कॅन्सल नाकारे प्रोजेक्ट हाडटात म्हणपाचें न्ही, अरे हो तूं त्या गांवांत वयता आमी वचना म्हण, ना वच, कितें बस तिकेट घे आनी वच. हांव आतां पारातान आयला तुमकां सपोर्ट करपाक. तुमचे आतां दुसरे कितें प्रोजेक्ट पळयले तुमी, आनी ते लोक ते गांवाचे लोक ट्रायबल्स वगैरे ते विरोध करतात, तांकां वचून सपोर्ट करा. आनी दुसरें कितें काम करतात ना आमी बेश्टे आतां हे टॅलिफोन युट्यूबान आनी सगळो तांचीच वेळ पिड्डार करतात. आमी बेश्टे तुमी मिटिंगान वचून तांकां सपोर्ट करा न्हू, आनी बसात. आनी हांगा बस आनी मागीर तुजें चलय युट्यूब चलय, पण हांगा येवन बस आनी तांकां दाखय की भरपूर लोक हांगा रागान रावल्या, सगळे राग जाला. त्या कारण आमी म्हणटा आतां कंक्लूड करता, भिवपाची गरज आसा, सरकाराक भिवपाची गरज आसा. आमकां स्लोगन जाय हेंच, आमकां ती दुसरी स्लोगन प्रमोद सावंतांची नाका, आमची ही नवी जाय, सरकाराक भिवपाची गरज आसा. जालें, सारकें म्हणलें. कित्याक हांगा कितें जालें, फाल्यां हांगा कितें जालें, थंय कितें जालें, हरमलान कितें जालें, सरकाराक भिवपाची गरज आसा. थँक्यू.